दीस बुधवार मार्चाची 26 तारीख 2025. पहिले वाचप द्वितीनियम पुस्तकांतले वाचप अध्याय 4 ओळ 1 आणि 5 ते 9 पर्यंत. तवळ मोइजे लोकां लागीं उलोवन म्हणालो, आनी आतां ये इस्रायेला, तुमी जिवंत उरचे खातीर आनी सर्वेस्पर तुमच्या पुर्वजांचो देव तुमकां दिता तो देश तुमी स्वाधीन करचे खातीर हांव तुमकां आज दितां ते कायदे आनी नियम ऐका आनी ते पाळा. सर्वेस्परान म्हाका फरमायलेले प्रमाणे हांव तुमकां कायदे आनी नियम शिकयतां. तुमी स्वाधीन करूंक वतात त्या देशांत तुमी तें पाळूंक जाय. ते सत्रायेन पाळा आनी अशें तुमची जणवाय आनी बुदवंतकाय राष्ट्रांक दाखया. ह्या सर्व कायद्या विशांत आयकून लोक म्हणटलो, हे वर्ते परजेक आसलेली जाणवाय आनी शाणेपण हेर खंयच्याच परजेक ना. आमी सर्वेस्पराक केदळा उलो मारल्यारी तो आमचे लागींच आसा. सर्वेस्पर आमचो देव, आमी ताका उलो मारतना आमकां तो लागीं आसा तितलो हेर खंयच्या राष्ट्रांक आपले देव लागीं आसात. हांव आज तुमचे मुखार दवरतां त्या सगळ्या धर्मशास्त्राक समासम आसलेले धर्मशास्त्र आनी नियम हेर खंयच्या व्हड राष्ट्राक आसात. पूण तूं सत्राय घे आनी जागृत राव. तुज्या दोळ्यांनी देखलेल्यो गजाली विसर नाका. आनी तूं जी येता पर्यंत त्यो तुज्या काळजांतल्यो भायर पडोवंक जोडी नाका. त्यो तुज्या भुरग्यांक आनी तुज्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक शिकय. देवाचें उतर हें देवाचें व्हड उपकार. कीर्तन 147 12 ते 13, 15 ते 16 आनी 19 ते 20. श्लोक. ना वाट सोम्याक ये जेरुजलेमा. सर्वेस्पराक हरसी ये जेरुजलेमा. तुज्या देवाक ना वाड ये सियोना. कित्याक ताणें तुज्या दरवाट्याचे आडांबे घट केल्यात. श्लोक. ना वाट सोम्याक ये जेरुजलेमा. संवसाराचेर तो आपलो संदेश धाडटा. तुर्तान ताची शुभ वार्ता प्रसार जाता. दुसऱ्या खंयच्याच राष्ट्राक ताणें अशें करूंक ना. आपली विधी नियमां तांकां उगडूंक नात. श्लोक. ना वाड सोम्याक ये जेरुजलेमा. तो आपलें उतर जाकोबाक कळीत करता. इस्रायेलाक आपली विधी नियमां परगटता. दुसऱ्या खंयच्याय राष्ट्रांक ताणें अशें करूंक ना. आपल्या नियमांची रीत नीत तांकां उघडूंक ना. श्लोक. ना वाड सोम्याक ये जेरुजलेमा. उद्गार. सर्वेस्पराक जय जय. तुजीं उतरां सोम्या आत्मो आनी जिवीत. सासणीक जिवीत दितात तीं उतरां तुजेच लागीं आसात. सर्वेस्पराक जय जय. शुभ वार्ता. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. अध्याय 5 ओळ 17 ते 19 पर्यंत. जेजू आपल्याशी सांग म्हणालो, नियमशास्त्र वा प्रवाद्याचे उतर रद्द करूंक हांव आयला म्हूण तुमी चिंती नाकात. रद्द करूंक न्ही, बगार ते संपूर्ण करूंक हांव आयलां. सतच हांव तुमकां सांगतां, आकाश आनी भुमी सरापर्यंत घडचें आसा तें घडल्या शिवाय नियमशास्त्रांतलें एकच एक अक्षर वा तिबो पुसून वेसोना. देखून जो कोण ह्या नियमशास्त्रांतलें एक अति ल्हान नियम मोडटा वा तशें मोडूंक हेरांक शिकयता, तसल्याक सर्गींच्या राज्यांत निमाणो म्हूण लेखतले. पूण जो कोण नियमां पाळटा
आनी हेरांकी पाळोवंक शिकयता ताका सर्गीच्या राज्यांत वर्तो म्हणून लेखतले. देवाचें उतर हें, वाखाणी तुका क्रिस्ता. नियाळ, देव इस्रायेलाक आपली परजा म्हूण विंचता आनी तिचे लागीं विश्वासपणाचो सल्लो करता. ह्या प्रमाणे देवाच्या उपादेसांक आनी नियमांक इस्रायल परजा विधेय रावता म्हणून भास दिता आनी देव आपल्या सल्ल्यांक विश्वासी रावतलो म्हणून भासयता. हे उपादेस आनी नियमां देवान दिल्लीं. देवाक आनी पेल्याक लागीं हाडचीं साधनां जायजय आशिल्लीं. मोगाच्या भाव बांदवपणाच्या बोगणांक मार्गदर्शन हांचो उद्देश. पूण हे उपादेस आनी नियमां खोट्या मनशाच्या हातांत मनशाक कस शोषीत करचीं हातेरां जावंक पावल्लीं. तांतू आटापिल्लो मनशापणाचो आनी मोगाचो खरो स्पिरीत संपूर्ण रितो जाल्लो आनी उरिल्लो फकत थोड्या धार्मीक रिती आनी रेग्रो. जेजू असल्या अनितीच्या मनशापण नातल्या आनी दुबळ्या धाकट्यांक शोषीत करच्या नियमां विरोध चलता आनी नियमशास्त्राचे धार्मीक रिते रेगराचे वजें साद्या लोकांच्या खांद्यार घालतल्या फारिजेवांच्या आनी धार्मिकांच्या कपटपणा विशयांत खंडन करता. देवाचे उपादेस नियमशास्त्र गरजेचें, महत्वाचें. त्या नियमा विरोध वेसो अधिकार कोणाकच ना. पूण देवाचे उपादेस आनी पवित्र सभेची नियमां पाळतना ती आमकां देवा सरशीं आनी पेल्या सरशीं वरचीं साधनां जावं, न्हय हेरांक शोशण दिवचीं हातेरां.